The retired Margao municipality workers on Tuesday expressed relief as their long-pending issue of pending salaries was solved by the municipal council. The retired workers of the municipality had earlier held protests outside the Margao municipality building in support of their pending pensions. Shekhar Kurgaonkar, MMC consultant, said that the municipality had paid all the PF funds, however, few were pending due to mismatch in the data, which he said was corrected to resolve the issue and avoid inconvenience to the workers. As first of all, our sagle media thank you munta ile as on to senior citizen issue je am gele sadharan asile as o chor sa thank you munta pehli media amche sagle media as media mhanlyar is a only weapon बेटर देन आमगेले सोड तेज्या बद्दल बरी एक विपण आसा आज तेंचे कित्याक आज आमचे मार्गांव मुन्सिपाल हावसिलान आमच्या चीफ ऑफिसरान आज तेंकां आपयले तुगेल्या फूल टीम आपयली पूण पी एफाची आनी आज दिसता आज ते म्हणटा आमगेले कशे भाशेन सात जाण आले सेटल करतले आनी आमकांय दिसले जे जे भाशेन फॉर्मेलिटी करता ते भाशेन आज जातली म्हण आमकां दिसता आनीक खरें आमकां आज खुशालकाय भोगता की असलो आमकां की आज जाले जाल्यार खरें जाल्यार तांकां म्हाकाय दिसता की तेंचें काम जालें जाल्यार तांकां उमेद येतली जे तांकां पयशे मेळटले पी एफाचे आनीक तेंचे फाटल्यान आमी रावून आज आमी तेजे फाटल्यान रावले म्हूण तें आज जालां कित्याक आमी दोन फाटी हांगा स्ट्रायक केले धरणां केले आनी ते फाटल्यान आमी इनफायनल हांगा स्ट्रायक करपाक आशिल्ले तेज्या पयलीं आमकां आमचें काम जाता म्हूण आमकां सारकें गॅरंटी जाल्या म्हाका दिसता आज आज दिसा भितर सांजचे म्हणल्यार आज फूल आमी रावतले जावं पासून पूण आज आमकां जातली म्हणून आमकां सारकी खात्री आसा आनी हें केलें म्हूण आमकां तुमकां चडशें मिडियाक हांव देव बरें करूं म्हणटा हाजी टीम कोणें आपयलें हाजी टीम कोणें आपयलें ही टीम हांवें सीओ रिक्वेस्ट केल्ली की तूं तांकां हांगा घेवन यो सावथाक आमचें मुन्सिपाल्टीक तुगेल्या हॉलान जी हाड आनी तांकां कंप्लिटली जे कितें प्रॉब्लेम आसा बारीक मिनिस्टर तुमचें डेटा हें सारकी ना तें आमकां तांकां आपय जे कोणाले सारकी नांव ना कितें तर डायवर्जन्सी जावं कितें नांव डिफर जाता तुमी तें आपोया आनी कन्सल्ट करात सारकी करा म्हण तेन्ना सिओन म्हजेर एग्री जालो आनी सिओन म्हजे कडेन डेट गेली केन्ना आपोया तें आनी तेका सांगलें ट्युजडे घेवन यो आनी कित्याक आमचे थोडे हांगा आसूं ना पयस पयस आशिल्ले गोंयचे भायर आशिल्ले सो तांकांय एकठांय करून आमी ती डेट घेतली आनी आज तेणें दवरलें हांव सिओक थँक्यू म्हणटा की तें असलो सिओ बरो की जर ओके आतां हेचे पी एफ स्कॉड येयला न्ही बेसिकली डेटा करेक्शन करपाक येयला म्युनिसिपाल्टी हॅज पेड ऑल द कॉन्ट्रिब्युशन ऑफ पी एफ देर इज नो कॉन्ट्रिब्युशन पेंडींग एम्प्लॉई शेअर एम्प्लॉई शेअर बट अनफॉर्च्युनेटली इन 2011-12-13 द कवरेज वॉज एक्सटेंडेड टू ऑल द म्युनिसिपाल्टीज देर वॉज सम मिसमॅच इन डेटा सो डेटा करेक्शनान तीन मनीस येयल्या डिपार्टमेंटाचे डेटा करेक्ट जालो काय इन नियर फ्युचर जी कितें सात तुमची फर्स्ट आसा हें विड्रॉल फॉर्म्स ती पयलीं क्लियर केली वतली आनी आमी फुडें कोणाचो डेटा मिसमॅच बीन जाला न्हू तो एकदांच सगळो सारको करून वयता सो दॅट फ्युचरान कोणाक प्रॉब्लम जावपाक जायना आनी पी एफ आमकां फूल कॉपरेट करता हेका लागून सो वी ऑल्सो रिक्वेस्ट म्युनिसिपाल्टी ऑल्सो तेंचे स्पॉट करता थंय कोण कोण स्टाफ सो आयज हो प्रॉब्लम मिसमॅच जो डोटा जाला पळय तो सॉल्व जावपाक जाय मागीर ते हांगच्यान सगळे डेटा घेवन वयतले आनी थंय वचून सगळें सारकें करतले आनी नियर फ्युचर हांव डेट सांगपाक शकना एक्झॅक्टली ह्या डेटीक जातलें म्हणून पूण पयलीं हे सात जाण कोणा आनी तेंचे पी एफ सेटलमेंट करपाक आमी फूल आतां एफर्ट्स घालता इतलेंच न्हू मरगांव आनी केसी ना तश्यो अशें आनी केसी मरगांव आनी केसी म्हटल्यार रिटायर जातले पळय तेन्ना तांकां पी एफ मेळटलो न्ही सो दीस सेवन पिपल आर ऑलरेडी रिटायर्ड देअरफॉर दे आर फर्स्ट एलिजिबल फॉर प्रायम व्हिडिओ जर्नलिस्ट गौरंग मालकर्णीकर मडगांव